नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आमी अशा एका मनशाची एक मुलाखत घेवन आयिल्ले आसात, ती म्हटल्यारूच कशा पद्दतीचो डेव्हलपमेंट आणि डेव्हलपमेंट करपाची जादू ही कशी तरी तेंचे कडेन आसात. ह्यो आनी बाकीच्यो जायत्यो गजाली ज्यो आसा ह्योय बी आमी डिस्कस करतले, फोंडेच्या विशयाचेर डिस्कस करतले. जायत्यो गजाली म्हटले म्हणजे तांकां पळयतकीर तुमकां कळटलें की आमी खंयच्यो खंयच्यो गजाली डिस्कस करतले ते म्हटल्यारूच पिळो मतदारसंघातले आमदार गोविंदबाब गावडे. नमस्कार. ओब्रिगाद. सध्या कशा पद्धतीचे सध्या तुमचे चल्लेले आसा? एक गोष्ट ज्या दिसापासून हांव आमदार जाला त्या दिसापासून प्रियो मतदारसंघात ज्यो मूलभूत ज्यो साधन सुविधा निर्माण करपाक जाय त्यो बरेच फास्ट ताजो प्रोग्रेस आज पळोवपाक मेळिल्लो आसा. हें हांव उलयना. हें उलयता म्हजे प्रियो मतदारसंघातले सगळेच मतदार. आणि हे सांगताच जे प्रियो मतदारसंघान फाटले 10 वर्सां पयलू येवन गेल्ले, केन्ना वेगळ्या फेस्टिवलाच्या निमित्यान, लग्न कार्याच्या संदर्भात जे जे म्हजे मतदारसंघान येतात ते बरेचशे जाणां कडल्यान खुबशे कॉम्प्लिमेंट्स येता आणि ते मेळून खूब समाधान दिसता. म्हणूनच हांव ह्या सगळ्या श्रेया खातीर म्हजे प्रियो मतदारसंघातले सगळेच मतदारांचे खूप खूप हांव आभार व्यक्त करतलो परत परत. कारण तुम्ही दिल्ली संधी ही म्हजे खातीर खूप मोठी एक गजाल आशिल्ली. आणि हांवें निवडून येवचे पयलीं सुद्दां हांवें शपथ घेतिल्ल्यो आशिल्ल्यो की खरोखरूच प्रियो मतदारसंघातल्या मूलभूत गरजो पूर्ण करपा खातीर हांव दीस रात काम करतलो. ताज्या खातीर म्हाका कोणायकय कडल्यान पांय धुवन जर घेवचे जर पडटले जाल्यार हांव पांय धुतलो असो तरेचो हांवें एक विश्वास आनी हांवें एक दृढ निश्चय केल्लो आशिल्लो. आज पर्यंत असो खंयचोच एक दोन मॅटर्स जर सोडल्यो जाल्यार कोणेच अशें ना म्हणलें ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपा खातीर. आणि हांव इतलेंच म्हणटलों की प्रियो मतदारसंघान म्हजो एक रोल मॉडेल मतदारसंघ न्ही फक्त गोंयांत, संपूर्ण भारतभर म्हाका करपाक जाय हें स्वप्न वा हावेस हांवें म्हज्या मनान दवरलेलो आसा. आणि त्याच अनुशंगान आज हांव हें मार्गक्रमण करता. रोल मॉडेल हेजो अर्थ बरे रस्ते आसचे, बरे रस्त्याच्या सायडीच्यान आडे आसचे हे न्ही. एकंदरीत तूं म्हज्या प्रियो मतदारसंघातलो मतदार, 2017 पयलूचो मतदार आनी आतां मतदार कसो आसा हेजी पूर्ण जाणीव आणि कितें उणीव आसा हेजी तुका पूर्णपणेन अभ्यास आसा. आणि म्हजे पेक्षा हो प्रश्न म्हाका जर तुवें विचारलो, तुवेंनूच जर तेजें उत्तर जर दिल्लें आसलें जाल्यार ताका चड म्हाका दिसता तें लोकांक आवडटा आशिल्लें अशें हांव म्हणन. कारण हांव असो एक मनीस हांवें हें केलें हांवें तें केलें अशें हांव म्हणना. हें जर शक्य जर कित्या खातीर जर जालें जाल्यार सगळ्यांचें पार्टिसिपेशन, ह्या पार्टिसिपेशनाक लागून येदो व्हडलो प्रियो मतदारसंघ आज विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव विकास जो म्हणटलो की मनान भितर लोकांचो जो एक निराशा आशिल्ली ती आशेची किरणां ह्या मतदारसंघान आज पळोवपाक मेळिल्ली आसात. आणि म्हजो मतदारसंघ हो शेतकरी, कश्टकरी, बहुजन समाजान वसलेलो हो मतदारसंघ. ज्या जाग्याचेर आमचो इन्कम सोर्सूच जो आसा तो कुळागर आसा, शेत आसा, भाटां आसा. आनी तें राखून दवरपाक सुद्दां म्हज्या बरोबरूच म्हजे मतदार सुद्दां किंवा शेतकार सुद्दां त्याच नेटान काम करतात हेजें म्हाका खूब समाधान आसा. ओके, जर आमी पळयलें आसत जाल्यार डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत जर पळयलें आसत जाल्यार तुमचे कडेन स्टार्टींग पासून मंत्रीपद आसा. स्टार्टींग पासून मंत्रीपद आसा आनी स्टार्टींग पासून तुमी जो डेव्हलपमेंटल काम आसूं किंवा बाकीचे ओवरऑल कोणाचे नोकरी संदर्भात आसूं ह्यो गजाली सातत्यान मुखार व्हरता आसतना आमकां दिश्टी पडटा. चड जर फोकस जर केलो आसत जाल्यार आमी डेव्हलपमेंटाचेर करुया. तो मागीर उदक आसूं, तो मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं. सो आता आमदार ना तरी आसतना हो जो तुमचो डेव्हलपमेंट आसा हो कशा पद्दतीचो, म्हणजे कितें तरी तुमचे कडेन जादू आसा काय? आता तुमी म्हाका दिसता रोखडेच 29 तारखेक कितें तरी म्हाका दिसता एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हेजे इनॉग्रेशनूय बी आसा.
म्हणजे खंयचे आनी कितें? एक गोष्ट दिनेश बाब की विकास जर करतलो जाल्यार मंत्रीपद आसपाकूच जाय. ह्या गोष्टी कडेन हांव थोडोसो हांव समर्थन करपाना. कारण मनशा भितर एक वील आसची पडटा. त्या विलीन भितर एक सातत्य जाका आमी कन्सिस्टन्सी म्हणटात. चॅलेंज एक्सेप्ट करपाचें एक करेज जाय पडटा. आणि ही करेज कोण जर दिता जाल्यार म्हजे मतदार, म्हजे कार्यकर्ते आणि सगळे जे अधिकारी जे आसात त्या डिपार्टमेंटाचे मुखेली, मागीर खुबशे करून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान अजून पर्यंत जो तेंको दिल्लो आसा तसोच कायमचो आसा. कायमचो. आणि म्हज्या ऑफिसाचें जें काम जें आसा, जें एक मनार घेतलें म्हणटा तें तेन्नाच थांबतलें जे वेळाचेर तें पूर्ण जातलें. आणि कारण आमी राजकारणांत जे आयल्यात पळय न्ही, ती लोकांचे प्रॉब्लेम सुटावे करपा खातीर आयिल्ले आसात. प्रॉब्लेम क्रिएट करपा खातीर येयले ना किंवा डिवायड अँड रूल करपा खातीर आयले ना. आमी युनायट करपा खातीर राजकारण आयिल्ले आसात. हें हांव सातत्यान सांगतालो आणि तेच काम हांव आयज मुखार व्हरतां. आणि प्रामाणीकपणान जर मनशान जर काम जर केलें न्ही आनी फुडें वचपाचो जर प्रयत्न जर केलो न्ही रे, म्हाका दिसता विरोधकांतले विरोधक सुद्दां तुजे बरोबर समर्थनार्थ उबे आसात. हें प्रियोळ मतदारसंघातलो इतिहास जावन आसा, एक ज्वलंत उदाहरण जावन आसा. हाजो मोठ्या अभिमानान सांगतलो. म्हजे कार्यकर्ते आणि म्हजे मतदारांच्या पेक्षा विरोधक आमच्या कामाची प्रशंसा करतात, ही आमची जमेची गोष्ट जावन आसा. आणि हें म्हाका दिसता एक यशाची एक जोड. किंवा विरोध करपाक जाय तेन्ना राजकारण तर तेन्ना तो पर्सनल तेंचो हें आसा, पूण वास्तविकता म्हाका बरेचशा म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भायल्या लोकां कडेन सुद्दां कोण सांगतालो रे अशें काम प्रश्न जर विचारले जाल्यार तो म्हजे बरोबर आशिल्लो काय ना आशिल्लो हें म्हाका तेजें खबर आसा. म्हण हांव म्हणटलो की आज आमचो जो विकास करपाचो जो स्टायल जी आसा पळय न्ही, ती स्टायल बरेचशे जाणांनी एडॉप्ट केल्ली आसात. आणि म्हज्या मतदारसंघातल्या सगळ्याच मतदारांक ती आवडलेली आसात. कारण आमी मान सन्मानान आज दुसऱ्या कडेन पळयलेले आसात. आणि म्हणणी आसा, ह्या हातीन तूं मान घे, दुसरे सायडीच्यान तूं सन्मान प्राप्त कर. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करून आमी केन्नाच एकामेकाच्या घराचेर फातर मारपाक आयले ना. फातर मारणाऱ्याक आमी बरे भशेन सांगिल्ले आसात, झगडी कोताक येना. झगडी करून तुमी खंय वयतले, नातें बिगडटलें. आणि हेच म्हाका होच डेव्हलपमेंट करपाक जाय, तो मानसीक जो विकास जो आसा. कारण आमी रागाच्या भरान खुबश्यो काही गोष्टी, प्रॉपर्टी म्हणू नाका किंवा म्हजो ह्या गोष्टी कडेन आमी खूब एकामेकाचेर ताशेरे करतात. पूण तें जावपाक जायना. कारण हांव जो हांगसर राजकारणाक आयला पळय तो निव्वळ सामाजीक चळवळींतल्यान आयिल्लो आसा. तेजें म्हाका भान आसा आणि तेजी कर्तव्याची जाण आसा. म्हणून सगळ्यांक सांबाळून घेवन मुखार व्हरपाचो म्हजो हो प्रयत्न आसा. ओके. तुमचेरूच न्ही तर बाकीच्या मतदाराचेरूय एक जावं तुमच्या कार्यकर्त्यांचेर एक मोठी जबाबदारी येवन पेललेली आसा. ती म्हटल्यारूच अजून पर्यंत पिरो मतदारसंघात कोणेच हॅट्रिक म्हणटा ती केली ना निवडून येवन. चडांत चड 2 टर्म येता, तिसऱ्या टर्माक तो घरा कडेन बसता. कितें सो ह्या गजाली कडेन तुमी कशें पळयता? डेफिनेटली जो मनीस अशे ही एक मानसिकतेचो हो परिणाम, ताका आमी विचारसरणी म्हणटात. जर मनशांचो जर मतदारांचो विचार जर परिपक्व जर असलो जाल्यार हॅट्रिकूच न्ही, कितलेशे ऑपॉर्च्युनिटी मतदार दिवपाक शकता. कारण त्या मतदारान गोविंद गावडेन काम केलें. मतदारांच्या घरानूच न्ही, मतदारांच्या चुली कडेन गोविंद गावडे पाविल्लो आसा. हे हांव न्ही, हे म्हजे बरेचशे जाण सांगता. कारण म्हाका खंयच्याय घरान वचपाक म्हणजे विरोधांतल्या विरोधकांक सुद्दां हांवें केन्ना म्हजे विरोधक म्हणून पळयलेत ना, हे स्वता विरोधक सांगता. म्हणजे हेजे शिवाय आणि जे हॅट्रिकाची आनी गोष्ट येयत ना ती ऑटोमॅटीक जातली. कारण आमी कोणाक पयस केले ना रे. त्या वेळाचेर आमी जेन्ना निवडणुकीक उबे राविल्ले त्या वेळाचेर बरेचशे जाणांची रिक्षा मागेली पलटली, रिक्षेचे पेट्रोल सोंपले, अशे खूब कमेंट हांवें केन्ना केले ना. हांवें सोडूनच ती म्हज्या कार्यकर्त्यान सुद्दां केन्ना तशी तरेची टिप्पणी करूं ना. ही आमची जमेची बाजू जावन आसा. आणि म्हणूनच
येणारो जी काळ जे आसा 2027, कारण लोकांक आज इन्फ्रा मेन मुख्य गोष्ट कितें जाय, 3 गोष्टी, रस्ते, रस्ते, उदक आणि लाईट. वीज. म्हणजे मतदारसंघात खेडे गावांतलो पाड्यांतलो मतदार संघ असून सुद्धा ह्यो 3 गोष्टी ज्यो आसात पयली, आज बरेचशा सातत्यान कंटिन्युअसली त्यो मेळटात. बरे तरेचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, लायट अनइंटरप्टेड वीज मेळटा, रस्ते प्रत्येकाच्या दारान गेल्ले आसात. कोणाक शक्य जालें ना आनी कोणा मुखार शक्यूय जावपाना अशे कडेन रस्ते व्हरणारे तुमूच ते विटनेस जावन आसात. कारण म्हाका खबर आसा, एक म्हजी आवय, एक म्हजो दादा, एक म्हजो आजोबा, एक म्हणजे ल्हान माणकुले भुरग्याक जर आकांतान तेजेर जर प्रसंग जर आयलो जाल्यार त्यांच्या दारान एम्ब्युलन्स पावपाक जाय हे ध्येय हांव घेवन आयिल्लो आशिल्लो. प्रत्येक म्हजो मतदार जो आसा तो कामाक काबाड कश्ट केले नंतर एक घर बांदतलो. कारण प्रत्येकाचें एक स्वप्न आसता, म्हजें एक बरे तरेचें आसरो आसचो आनी आसऱ्यान सुखा समाधानान जगपा खातीर आपली पोटाची खळगी भरची, हीच एक आशा प्रत्येकाच्या मनान आसा. तातूंत अशे तरेचे 80% लोक आसात आनी म्हणून ह्या लोकांचे गरजो हांवेन पयलो पळयली. तांच्या दोळ्यांतल्यान दुख्ख येवपाक जायना हें हांवेन पयलू शिकोन घेतलें. कारण हांवेन एक गोश्ट सांगिल्ली आशिल्लो, म्हजो मतदार संघ उदकाचो ज्या वेळाचेर आमी विचार करतलो त्या वेळाचेर टँकरांचेर अवलंबून आशिल्लो मतदार संघ. आज हो ऑलमोस्ट 95% मतदार संघ हो टँकर मुक्त जाल्लो आसा. 2-3 एरिया आसा, एक जांबूड, थंय आतां तांकां हांवेन म्हणजे जे येणारो मागेले काही पावस सुरू जातनाच मोठो प्रोजेक्टाची एक उद्घाटन जातलें, जो श्रमदानान आमी सुरू केल्लो आशिल्लो. आमचें जें काम जें आसा तें फक्त सरकारी ते तिजोरीच्या माध्यमांतल्यानच न्ही, आमी श्रमदानान काम केल्लें आसात. लोकभिमुख प्रकल्प आमी राबयलेले, तेजेंय उद्घाटन जातलें. आनी एक पालसरे गांवांत, तो पालसरे गांवाचो विशय इतलोच आसा. खरें म्हणल्यार हांवें एक म्हणिल्लें अशें सुरवात करपा खातीर, एक 2 जाण सोडले ह्या पालसरेच्या उदक आनी आमाडीच्या हे इल्लेशे भागाक उदक दिवपा खातीर बरेचशा जाणांचे हांवेन पांय अक्षरशः धुले. हांव गिडगिडलो, रडलो, कारण ह्या लोकांक उदक मेळचें. पण बरेचशा जाणांक जमीन आपली आसले कारणान तांकां दुसऱ्यांचें कांय पडिल्लें ना. उदकाचो थेंबो जेच्या जिबेर पडटलो तुमकां खूब आशिर्वाद मेळटले, हें अजुनूय हांव त्या लोकांक सांगपाक सोदतां. म्हणूनच जर मुखार जर शक्य जर आसलें जाल्यार तुमी ते एनओसीस दिवन तुमच्या माध्यमांतल्यान हो तांकां उदक दिवपाचें तुमी एक थोडोसो सहकार्य करचें अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणटलो. पूण एकूच गोश्ट सांगता, आयज नाल्यार फाल्यां एनओसी मेळो ना मेळो, ह्या लोकांक म्हणटा ती गरज जी आसा पळय ती गरज हांव 100% पूर्ण करतलो. थोडे अडमेळे आसतले, अडथळे आसतले, पूण ते आज पर्यंत म्हजी जिवनाची शैलीच तशी आसा. संवसारान लायफान भितर जिवना भितर अडथळे आयिल्ले आसात, संघर्श केल्ले आसात आनी थोडोसो म्हाका थोडेशे अडथळ्यांचेर मात करची पडटली. पूण हें चलता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या लोकांचे सुद्दां जे उदकाचो जो विशय जो आसा तो सोंपोवपाचो हांव प्रयत्न 100% करतलो. जाय हें सहकार्य इतलेंच हांव मागतलो. ओके, आमी एक पळयलो जाल्यार एक रस्तो आमी पळयलो, तो म्हटल्यारूच खामणेच्या देवळा कडल्यान जो रस्तो वयर गेल्लो आसा. सो म्हाका दिसता तुमचेरूय बी म्हाका दिसता लोकां खातीर तुमीय बी कंप्लेनी घेतलेल्यो आसात. पूण एक तुमी निश्चय केल्लो की तो रस्तो जो आसा हो लोकां खातीर थंय पावचो, कारण ती 4 घरां आसूं किंवा 3 घरां आसूं. सो थंयच्यान जर देंवोन येतलो आसत जावं सडटलो आसत, म्हाका दिसता जवळ जवळ 1.5 किलोमिटर सुमार म्हाका दिसता ती वाट आसा. कितें सो चडपाक आमी चडपा खातीर गेल्ले आमी थंय, सो आमचे कडेन उदक शक्य जालें ना. सो हो रस्तो करता आसतना कितें चॅलेंजीस येयल्यो? ह्या रस्त्यान मेन म्हणल्यार चॅलेंजीस भयंकर आयल्यो. पूण हांवें म्हजे एका आईक हांवेन एक उतर दिल्लें आशिल्लें, एक बाबाक म्हजें उतर आशिल्लें. आई ह्या संवसारान ना, रस्तो सुरू करता आसतना आशिल्ली, पण बाबाक हांवें सांगिल्लें जो म्हज्या मतदारसंघांतून गोंयांतल्या थोडेशे 2-3 थर्ड हायेस्ट टिपाचेर रावता, बरोबर. थर्ड हायेस्ट टॉपाचेर रावतात, तांकां हांव रस्तो व्हरतलो हें म्हजी मुखार चॅलेंज आशिल्ली. चॅलेंज म्हाका म्हज्या इंजिनियरिंगाक भितर नाशिल्ली, चॅलेंज अडथळ्या भितर आशिल्ले, विरोधाक आशिल्ले. बरेचशा जाणांक तो रस्तो जावचो न्ही असो बरोचसो प्रयत्न आशिल्लो. ऍक्च्युली थंय रावताले लोक तरी आसतना तांकां रस्तो म्हणजे खंय कितें आसा, ज्या वेळाचेर थोडेशे राजकारण जेन्ना घुसता पळय न्ही रे, हय.
तें अशेंच जाता. कारण लोकांक कितें जाला, लोकांचो विचारसरणी हो नॅरो आसता, पण आमची विचारसरणी ही खूब ब्रॉड माइंडेड आसता. शेवट रस्तो जावपाचो जाल्लो, पूण ह्या लोकांनी केल्लें कायमचें स्मरणांत उरलें. पूण हांव इतलेंच मागतलों, विरोधकाचो विरोधक न्ही म्हज्या मतदारसंघात खंयूय आसूं न्ही, कारण देवान आमकां जमीन किंवा ऐशाराम जन्मताच कोण घेवन आयले ना. जन्माक येवचे पयलीं रडचेच पडिल्ले आसात. ते रडले थांबले नंतर परत आनी ते रडपाक येवपाक जायना, परिस्थिती निर्माण जावपाक जायना. म्हणून ही चॅलेंज हांवें स्विकारली. खूब जाणांनी म्हणिल्लें, कसो रस्तो करता तें आमी पळयतात. पण आमी तेच तशे कास्ताचे मनीस. रस्तो जातलो, थोडोसो वेळ लागतलो, पूण आमचे सगळे इंजिनियर्स आनी खास करून त्या वाड्या वयल्या हांव सगळ्या सिद्धेश आसतलो, निलेश आसतलो, समीर आसतलो, विष्णू आसतलो, हे सगळ्यांक हांव क्रेडीट दितलो, कारण ते तटस्थ रावले. आमचो तो बाबा आसतलो, दयानंदाचो बाबा आसतलो, एक जाणटो मनीस, सगळ्यांनीच म्हणजे ज्यांनी एनओसी दिल्ले आसा, ज्यांनी आपल्या वाटेन वचपाक दिल्ले आसा, तांकां हांव खूब सलाम करतलो, मुजरो करतलो. तुमचे माध्यमांतल्यान ताचे हांव खूब लाख लाख आभार व्यक्त करतलो, कारण तुमच्याच दोळ्यांतली दुःख पुसपाची मौलीक काम जर कोणी जर केलें जाल्यार त्या वाड्या वयल्याच लोकांनी केल्लें. अशी जर टीम जर आसली जाल्यार म्हाका दिसता आमकां तसो साबसुबे हरोवपाक तसो कोणाक शक्य तशें जावपा ना. फक्त म्हजे मतदार राजाक आसा, कारण त्या प्रजे खातीर हांवें काम केल्लें आसा, तांचो सेवक जावन हांवें काम केल्लो आसा. आनी हे म्हजे प्रत्येक मतदारसंघातले एक एक मनशाक खबर आसतलें, जावं तो म्हजो विरोधकांतलो विरोधक सुद्दां आसूं, त्या गोश्टी कडेन तरी तशी विरोधभास तशी केन्नाच ना अशी म्हाका तरी दिसता. ओके, हांवूय त्याच मतदारसंघातलो आनी म्हाका सांगी दिसता की ज्या वाड्याचेर हांव रावता थंय सुद्दां रस्तो नाशिल्लो, म्हणून तो रस्तो कसो केलो आनी कितें केलो तो हांव सुद्दां सांगपाक शकना, पूण तो रस्तो जो आयज म्हज्या घरा कडेन पावल्लो आसा त्या खातीर तुमकांय हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण रस्तो जो आसा हो सामको म्हत्वाचो रस्तो आशिल्लो, कारण जेन्ना म्हगेले आवय आसूं, म्हगेलो बापूय आसूं, तांकां सुद्दां जेन्ना एम्बुलन्स वचची पडटा तेन्ना भरपूर कशे त्रास काडले आमी पळयल्ले आसात. सो आतां जर आमी पुराय पिरोवचो विकास जर पळयलो आसत आनी फुडलो डेव्हलपमेंट जर पळयलो आसत, जाल्यार पॉलिटिकल डेव्हलपमेंट म्हणटा आमी, जाल्यार विरोधक आसा तुमकां आनी? हांव इतलेंच म्हणटलों की विरोधक म्हळ्यार कितें, निवडणुकीक जो म्हजे विरोधाक जो कोण उबो रावता तो म्हजो विरोधक न्ही रे, तो मागीर कोणूय आसतले. पूण जो विरोध म्हणजे जो अटीतटीचो बीन सामन्याची ज्यो गोश्टी बीन जे कोण उलयता पळय न्ही, तर म्हाका दिसना की तसो विरोध आमकां आसतलो, कारण आमी काम केल्लें, आमी लोकांची दुख्ख पुशिल्लीं आसात. आमी फक्त निवडणुकीच्या जशी अळमी येता पळय न्ही, किंवा पावसान जशे येवपाच्या वेळाचेर पयलू बेवे रडटात पळय न्ही, तशें आमी केन्ना केलें ना. आमी हरिल्ले आसा, आमी कन्सिस्टन्सली त्याच दिल्लें उतर आमी पाळिल्लें आसा. आज बरेचशे जाण नाका, हांव कितें सांगपाक सोदता न्ही, पळय खरो जर एक समाजसेवक आसा न्ही रे, खरो जर एक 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 मनीस जर खरोखरूच ते आपल्या मतदारांचे तांकां जर पडिल्ले आसा न्ही रे, जाल्यार तांचे सुखानूच तितलोच वांटेकार आसतलो आनी तांचे दुखानूच तितलोच वांटेकार आसतलो. हांव इतलें फुडें वचून म्हणटलो, सुखा पेक्षा दुख्खान पावता तो मनीस खरो एक समाजसेवक आसपाक शकता, ताका त्या समाजाचो पुळको आसपाक शकता. हांव गोश्ट उलयतां, आतां वास्तविकता पळयता रे, हेचे पयलीं खंयचो आमदार किंवा पडीत आमदार म्हणूं नाका, किंवा जे कोण एस्पिरंट बीन कोण कोणाले मरणा बीन तशें वचनाशिल्ले, पूण आज हळूच थंय वयता. हें तुवें पळयलां आसतलें, वर्धापन दिन या एक 3-4 म्हयन्याचें वर्धापन दिन प्रत्येक जांकां कोणी केन्ना आपोवंक सुद्दां ना, हळूच थंय वचून, म्हणजे कशें आसा. आनी वर्धापनाक कोणी वचप ना, पूण जे लोकांनी ऑलरेडी अनुभवलेलो आसा तो मनीस तुका आसो पर्यंत सोडपाकूच शकना न्ही मतदारसंघात. म्हणजेच हे ह्या मतदारसंघातले अशा सगळ्यांनी सुद्दां विचार करपाक जाय, संदी साधू जे मंत्रीपद भोगता, जे आमदार जाले, त्या लोकांनी तांकां अक्षरशः वाऱ्यार सोडले. पण निवडणुकीच्या वेळाचेर मागीर ते कितें घडटा, कसले गुदगुले जाता तें म्हाका कांय खबर ना. पण हांव इतलेंच म्हणटलो की दाखोवपाक जाय म्हणून तो शो न करता आसतना बेमलेच्या देठा पासून जे समाज कार्य करता ताकाच समाज अर्थात मतदार जो आसा तो उभारून दवरतलो अशें हांव म्हणटलो. शेवट तें कितें आसा, हांवें म्हणिल्लें आसा, मतदार हो राजा आसा.
आम्ही त्या प्रजेचे सेवक जावन आसात. तुम्ही दिल्ली सेवा आजपर्यंत ताचेर हांवें सातत्यान तुमकां हांव मनापासून हांवें आभार व्यक्त केल्ले आसात आनी म्हाका ही पूर्ण खात्री आसा की हेजे पेक्षा मोठी सेवा, कारण प्रत्येक प्रियोचोच न्ही, बरेचशा गोंयच्या म्हज्या बरे मागप्यांक आनी खास करून वेगळ्या वेगळ्या पक्षांत सुद्दां आसूं गोविंद गवडे खंय तरी आसचो अशें प्रत्येकाक दिसता आनी म्हाका दिसता प्रियो मतदारसंघाकूय तशेंच दिसता. आणि ह्या दृष्टिकोनातल्यान हांव म्हणटलो तुज्या प्रश्नाक उतर दिसता विरोधक आसतले जशे हांवें म्हणल्यार अळमी येता तशे म्हणजे काल आम्ही जसे दीपक ढवळीकराक विचारले, आपण म्हणटा दावो करता म्हणटा तो, आपल्या म्हणटा कार्यकर्ते आहात ते आपलो हांव ही लोकशाही आसा, ह्या लोकशाही प्रत्येकाक निवडणूक रावपा खातीर अधिकार आसा. प्रत्येकान आपले प्रयत्न करपाचो, शेवट ते मतदारा कडेन आसा इतलेंच हांव म्हणटलो. ओके. जर आमी पळयलें आसत जाल्यार फोंडेचोय तुमकां खूब लागींचे नातेंय बी लागींचें आसा आनी लोकूय लागींचो आसा. सो फोंड्या वाठारांत सद्या जवळ आतां वर्सभर जायत येतले आमदार ना तेंच्या खातीर. सो तुमचे कडेन जायते लोक येता. सो कशें पळयता फोंडेचें राजकारण? डेफिनेटली सध्या आमदार ना हेची म्हाका एक खंतूय आसा. परंतु तांचेर रडनासतना मुखार वचून तांकां कसो आधार करप हें म्हजें पयलें कर्तव्य जावन आसा. आनी म्हणूनच हांवें एक निर्णय घेतिल्लो आसा की ह्या मतदारां खातीर हांव म्हज्या कार्यालयान म्हज्या मार्दोळकुणाकात किंवा हांव तांकां वाटेर सुद्दां कोण जर सिग्नेचर मारना ती मारून दिता. पण ह्या मतदारा कडेन म्हगेले खूब लागींचे संबंद आसात, कारण बाय इलेक्शनाक आनी इवन आमचे आदरणीय आदले मुखेलमंत्री म्हजे राजकीय गुरू हेंचे खातीर सुद्दां हांव खूब काम करतालो. बरेच जाणांक दिसता कितें न्ही की आपूण खूब प्रसिद्धीच्या माध्यमांतल्यान आसप म्हळ्यार आपूण एक व्हडलो कार्यकर्तो, व्हडलो एक समाजसेवक अशें दिसता. पण आमी तशें केन्ना केलें ना. आमी आज पर्यंत बरेचशे जाणांक निवडून हाडिल्ले आसात. फाटले फावटी सुद्दां बरेचश्यो हांवें फोंडे मतदारसंघातलो अक्षरशः हांवें पिंजून काडिल्लो आहा. कळ्ळें न्ही? हें सर्वश्रुत आसा. हें हांवें म्हज्या तोंडांतल्यान बीन सांगपाचें ना. हें कित्याक जगता? कारण लोकांक गोविंदा जाय आनी म्हणूनच म्हज्या उतराचेर खुबशे लोकूय आहा मानताय, हेवूय म्हाका खबर आहा. तशें तुवें शिरोड्याच्या मतदारसंघात कशे गोश्टी घडिल्ल्यो आशिल्ल्यो अजुनूय लोक उलयता. हांव म्हणटलो शिरोड्यान म्हाका दिसता तुमी नाशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता सुभाष शिरोडकर येवचोय नाशिल्लो, कारण तेच लोक थंय उलयता जेन्ना आमी ते उलयता. हांव उलयना, ते लोकांनी उलोवप आसा. पूण हांव इतलेंच म्हणटलो ती खरी म्हजी पुंजी जावन आसा. म्हजे कडेन कांय ना रे. बरोबर. म्हजे कडेन लोक आसात, म्हजे कडेन लोकांच्यो भावना आसात, लोकांची दुख्ख हांवें म्हज्या पोश्यांक पडटा आसतना पळयलेलें आसा. ती दुख्ख म्हाका पयस करपाक जाय म्हणून हांव राजकारणाक आयिल्लो आसा. हें हांव प्रांजळपणान तुज्या वाहिनींतल्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगपाक सोदतलो. हांवें स्वार्थ केन्ना चिंतले ना, राजकारण पळयलें ना, निव्वळ पळयलें तें समाजकारण. जेका कोणाक आधार, जेका कोणाक निराधाराक आधार करप, मदतीचो हात दिवप. आणि खास करून म्हजी एक शैली आसा, आजचो जेनझी जे जनरेशन जे आसा, युवा तरणाटे जे आसात, तांकां एक बऱ्या मार्गाचेर वाट दाखोवपा खातीर खरोखरच प्रयत्न आसा. कारण ते जर बरे विचारांनी बरे संस्कार त्यांच्यान आतां जर रुजून जर घेतले जाल्यार आमचो भारत देश, आमचो गोंय हो खूब महान जातलो. ह्या खातीर हांव सातत्यान वावरत आसा. फोंडेचे जायते लोक तुमचे कडेन पळयतात की आतां फोंड्या लिडर म्हणून कोण आमचो आसतलो काय म्हणून. सो जायत्या लोकांची अपेक्षाय बी आसा की तुमचे कडेन डिस्कशन करपाक येवचें म्हणून. म्हाका दिसता जायते येताय बी, कारण आमचे कडेन हांगासर येता. सो कशा पद्दतीचो लिडर जाय असो फोंड्या? सध्या हे सगळें एकंदरीत सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट, हायकोर्टाचो जजमेंट जाल्या नंतर फोंडा मतदारसंघातल्या मतदारांच्या मनान भितर बरीचशी एक निराशेचो एक दोंगर आज जाल्लो आसा. पूण ताका आमचे कडेन सोल्युशन ना. आय कॅनॉट गिव द आन्सर फॉर दीस ऑप्शन. पण हांव इतलेंच म्हणटलो की गोविंद गावडे जितले शक्य आहा ते तुमचे बरोबर सदांच उबो आसतलो, मुखारूय तुमचे बरोबर उबो आसतलो. हांवूय फोंडा मतदारसंघांतल्यान काम करपा खातीर येतलो. कारण हांवें सदांच सांगिल्लें आसा, खंयच्या मतदारसंघान वचपाक आनी जर लोकांची जर हें जर आसत, कितें आसत, इच्छा आसत जाल्यार हांव आनी मागणी जर आसत
जाल्यार मागणी पूर्ण करपाचें हांव सातत्यान प्रयत्न करतां. आमी तुमचे कडेन एक मागणी करता की तुमी एक खंय तरी आमच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सांगपाक सोदता की मामलेदारानूय एक दीस पासय मारची, मागीर आयडी हॉस्पिटलानूय एक पासय मारची. म्हणजे कशा पद्दतीचे थंय लोक त्रास काडटात, लोकांक कितें हाल जाता हें म्हाका दिसता तुमी आयकोन थंय वचून प्रत्यक्षान विजीट करून, अकस्मात विजीट करून थंय मातशें कितें तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. ह्या संदर्भान हांवेन मामलेदार ऑफिसाच्या कार्यालयान एक दीस असो बसपाचें अशें ठरयल्लें आशिल्लें. म्हाका दिसता हांवेन तुका डेट हय, सुद्दां फिक्स बरोबर. केल्ली आशिल्ली. परंतु कशें आसा, बरेचशे जाणांक तेजी थोडीशी एलर्जी बी एखादी जावपाक शकता. घडये एखादें कोणी तुका सांगलां थंय वचून, सरकारी कर्मचारी न्ही ते, कार्यालय न्ही ते, पण थोडोसो रितसर प्रोसिजर करपा खातीर हांवेन थोडेशे पेपर्स हांवेन घातिल्ले आसात. ते जाले नंतर हांव लोकां खातीर एक दीस अवेलेबल करून दिवपाचें हांवेन ठरलेलें आसा. घडये म्हाका लोकांनी खंय जर आपयलो आनी जें हांवेन निवडणुके कडेन हांवेन बरीचशी कमिटमेंट दिल्ली आशिल्ली, ती कमिटमेंट फुलफील करपाची हांव अजुनूय त्या सगळ्याक मतदारांक हांव सांगपाक सोदतां, जें हांवेन तुमकां आश्वासन दिल्लें आहा तें हांव पूर्ण करतलों. हो विश्वास तुमी म्हजेर दवरचो, इतले तुमचे कडेन हांव मागणी करतां. ओके. जर आमी ओवरऑल जर आतां पळयलें आसत जाल्यार खंय तरी मंत्री रमेश तवडकर हाणें फुडाकार घेतलो अशें थोडे कडेन जाता. थोडे म्हणटात गणेश गांवकारानूय फुडाकार घेतलो. सो आतां आमी तुमचे कडल्यान मुद्दामूच जाणा जावन घेवपाक आयिल्ले आसात. म्हणजे हें कशें कितें एक जालें आनी एक जावपाचें कारण कितें अशें पयलेच फावट म्हाका दिसता अशें घडटा. एक गोष्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की 25 मे हय. हो 2 आदिवासी युवकांचो हो हुतात्मो दीस, बलिदानाचो दीस, आणि म्हणूनच तो प्रेरणा दीस म्हणून आमी मनयतात. गेली 15 वर्सां जालीं हो प्रेरणा दीस म्हणून आमी मनयतात. आणि ह्या प्रेरणा दिसान सगळ्या समाजाचे घटक एकठांय येतात आणि त्याच अनुषंगान हो सुद्दां तातूंतलोच हो एक भाग जावन आसा. एक गोष्ट जमेची गोष्ट आसा की हांव आमच्या तुज्या माध्यमांतल्यान, खरें म्हळ्यार हांव ते दीस तें नांव घेवपाक विसरलो, आमचे आदरणीय सभापती गणेशबाब गांवकर ह्याच्या बरोबर आमचे एसटी कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन सांगेचे आदले आमदार सुद्दां तितलीच भुमिका आसा. आणि सगळे प्रेरणा दीस एक करपा खातीर बाकीच्यांनी आपापले कितें उलयलेले आसात हें तुका खबर आसा, तेजेर हांव चड कांय उलोवपाना. पूण आमी ह्या समाजा खातीर झोकून दिल्ले आसात. हांव एक राजकीय व्यक्ती, हेजो अर्थ अशें न्ही की फक्त ह्या समाजाचोच हांवेन उदरविकास केल्लो आसा. तशें जर आशिल्लें जाल्यार प्रेरणान अशी कितल्योशे उदाहरणां आसात सर्वसामान्य गटांक, सगळ्यांक घेवन, आनी आख्खे गोंयान खबर आसात. पेडणे, मांद्रे ह्या लोकांक आमगेलो समाज तर कोणूच ना, पूण त्या लोकांक सुद्दां खबर आसा की गोविंद गावडे ही व्यक्ती कितें. गोविंद गावडेचेर आज प्रेम मोग दाखयलेलो आसा आणि तो आशीर्वाद हेन फुडें मेळटलो अशी हांव अपेक्षा बाळगितां. आणि उटाचो जो प्रेरणा दिन बरेचशे चर्चेन आसात आणि हो एकचाराचो नारो जो आसा पयली तो पयलू आशिल्लो, आयजूय आसा, आनी तो परत मुखारू आसतलो हेंच हांव तुका ह्या वेळाचेर पूण सांगतां. ह्यो सगळ्यो घडामोडी घडल्या उपरांत मोठमोठ्या लोकांक जो आसा हो घाम सुटलेलो आसा. सो जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमकां दिसता अरे ते सगळे जाण एक जाल्ले आसात. सो खंय तरी फुडलो सीएम बिएम म्हणजे ह्या लेवला वयली सामकी चर्चा सामकी. ना पळय, तसो तें म्हाका कांय खबर ना, पूण एकठांय यो हय. आणि आणि तुमच्या वांगडा तेणें सांगलां की रमेश तवडकरांची आपल्याक फूल सपोर्ट आसतलो. सो म्हजो सपोर्ट हेजे पयलू आशिल्लो. हय. हांवें केन्ना सपोर्टाचो कोणी काही गोष्टी हेंच करूना. हांवें कोणाक म्हणजे आमचे विरोधाक सुद्दां, म्हणजे आमचे काँग्रेस पार्टी आसतली किंवा बाकीचे खंयचे आम आदमी पार्टीचे 2 आमदार आशिल्ले, फाटले फावटी आशिल्ले, तांकां सुद्दां हांवें तेंको दिल्लो आसा, हो विशय ना. पूण डेफिनेटली आज एक संपूर्ण ह्या समाजाचेरूच न्ही, हांव परत एकदा उल्लेख करतलो तुमच्या माध्यमांतल्यान, ह्या समाजाचे हितचिंतक आणि बरं मागपी फक्त त्या समाजाचे लोक ना, असे अनेक इतर समाजाचे सुद्धा बरं मागपी आसात. कारण ह्या लोकांनी
त्या लोकांनी ह्या समाजाची दुःख पळयलेली असतात. त्या लोकांचे घरदारांनी वचून आपले पोट किंवा आपलो काबाड कश्ट करणारो त्याच लोकांनी पळयलेले असतात. हे सगळे काही गोष्टी झाल्यानंतर बरेचशे जणांचे फोन, टेक्स्ट मेसेजीस, बरेचशे जणांचे दोळ्यांतल्यान दुःख, आनंद आशिल्ले आमी म्हणुया तो विशय. पूण गोविंद गावडे हो कायमचो शेतकरी समाजा खातीर, कश्टकरी समाजा खातीर, म्हज्या गोंयकारां खातीर सातत्यान सेवक म्हणून काम करतलो हें म्हजें ह्या वेळाचेर तशें म्हणणें आसा आनी लोकांक सांगणें आसा. ओके. सो खंय तरी एक आमी कालच्यान पळयता एक मेसेज व्हायरल जाता. ती म्हटल्यारूच की गोविंद बाब गावडे खंय तरी मंत्रीपद म्हाका दिसता परत दिता म्हणून. आतां हे कितपत योग्य तें आमकां खबर ना. पूण ती तुमचे कडल्यान आमी काय आयकूंक ना आनी कोणा कडल्यान काय आयकूंक ना. आमी जस्ट एक व्हायरल म्हणून मेसेज पळयल्या. सो तुमचें कितें हेचेर मत? म्हाका तेचेर कांय मत ना म्हजें. पळय ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो विशय आसा. म्हाका तातूंत ते हांवें तुका सांगलां मरे, मंत्री आसप आनी आमदार म्हणून काम करप. हांव खूब सुखी आसा. हांवें हेजे पयलू हें म्हणिल्लें आसलें. समाधानी आसा. आनी हांव तुका तूं तरी विटनेस. हांव मंत्री आसतना 10:30 म्हळ्यार म्हगेलें ऑफिस क्लियर करून हांव बाकीचें सगळें काम हय. करपाक वतालो. आयज म्हाका डेली मेळून सुद्दां 12:30, पावणे 1, 2, 2.5 वरांसर लायनी आसता. हें कितें सांगता? एक तर समस्या खूब आसा. हांव दोनूय गोश्टी उलयतलों. नाल्यार एक तर काम जाता म्हणून म्हणून लोक येता. आतां प्रत्येक जाण म्हणटात की सगळीच कामां फटाफट जाता आनी तेजो विटनेस प्रियो मतदारसंघ आहा. तेजो विटनेस म्हणजे संपूर्ण गोंयची जनता आसा. ज्या गोंयचे जनतेन गोविंद गावडेचेर प्रश्न मांडिल्ले आसात ती उत्तरां तांकां मेळिल्ली आसा. हो एक विशय आसा. म्हणजेच हांव इतलेंच म्हणटलों, जो म्हाका ब्रेक दिलो, जशें कामाक बीन वता आसतना प्रायवेट हाका बीन वता ब्रेक मेळटा पळय न्ही, तो ब्रेकांतल्यान न्ही बऱ्योचश्यो काही गोश्टी शिकपाक मेळ्ळ्यो, अनुभवपाक मेळ्ळ्यो, ताचेर चिंतन, मनन करपाक मेळ्ळें. ती म्हाका संदी देवान दिली. त्यामुळे हांव म्हणटलों की जो कुछ होता है वो अच्छे के लिए होता है. गीता संदेशान तसो सारूच आसा. आनी हांव म्हणटलों की जनतेची सेवा ही म्हजी प्रथम पावंड्याचेर आसतली आनी ह्याच अनुशंगान म्हाका ही सेवा करपा खातीर संदी तितून हांव खूब समाधानी आसा. ओके. चडांत चड देव बरें करूं तुमी तुमचो वेळांतलो वेळ काडून आमकां दिलो म्हणून. तर हे आशिल्ले पिलो मतदारसंघातले आमदार गोविंद गावडे. सो तांच्यांनी वेळांतलो वेळ काडून दिलो म्हणून आमी ताका आमच्या वतीन चडांत चड देव बरें करूं.